बरी येते. हां दल्लरा बरी गावली का MH गाडी पळय वयर आसली 3 जाणां चेडवां टुरिस्ट सर्कस करताली. हय तू बंद कर गावली बरी रावली रामा हे चेडू तिगाय मस्ती करतले हे पळय ऑफिसराक पणजे सर्कलार शापात्रा सांगता हे रायटाक केंसा हात घालता पळय ते. फायदाच ना हांव पणजे सर्कला कडेन तर ही आतां कोणा हांगा वयर आसली म्हणून हे आनी वयल्यान पुलीस ऑफिसराक हे करता हांवें PIक सांगलां की हांकां फायन घालूत तर गाडी हे केल्या आनी व्हिडियो घेतला कितें मेळून ती सोडीत बीन म्हणून कळ्ळें न्हू हय दाखयता PI कळ्ळें आनी मुद्दाम व्हिडियो घेतला आनी PIक सांगलें हांकां फायन घालना सोडूं नाका आनी वयल्यान मिसबिहेव पुलिसां वांगडा केला व्हडल्या टोनान उलयताली ही पुलिसां कडेन की जशें कितें हेंचे बापायचें काय गोंया खंय हे चेडू आनी एकदां दुसऱ्या ते भितून बसला शापत्र सांगताले. हॅलो हांव रमेश हांव आहा पणजे सर्कला कडेन तर हांगा एक MH गाडी पुलिसांनी स्टॉप केल्ली तर ती वयर 3 जाणां बसलेली रुपाचे हेचेर एक दोगा चेडवां एक आवय दिसता आनी चेडो जो फाटल्यान दिसता पळय तो ऑफलीस ब्रावन पॅन्ट घालून ह्यो न्हू फुडलो न्हू फाटलो दुर्गा खांब्या कडेन आहा तो आनी पुलिसान तुमी व्हिडियोन पळोवंक शकता पुलिसा कडेन आर्ग्युमेंट करून आपूण हेचे चेडू तेचे चेडू आमची गाडी तुमकां रायट ना हे आनी फूल टायर्ड आहा चेडवां आनी फूल आर्ग्युमेंट करताले तर म्हाका अशें दिसलें की पुलीस तांकां चेडवां म्हणून सोडूंक सोदताले हांवें PIक हे व्हिडियो काडला म्हणून आनी तांकां आतां एक्शन घेवंक सांगलां तर रॉबर्टाची गाडी येवपाची आहा आनी ही गाडी आतां थंय स्टॉप केलेला पेंजीम सर्कला कडेन.